थोडे फाटी आमी निर्धार करता, थोडे फाटी बरे निर्धार करता आनी मुखार वेता, पूण आमचे रेजोल्युशन, आमचे निर्धार अर्ध्यार्थ आमी संपयता, अर्ध्यार्थ आमी संपयता, पूर्ण करिना. आमी मागण्याक येता, ह्या शुक्राराचे रेतीरेक येता म्हणून निर्धार करता. वय आमकां अवकाश आसा आनी देवान दिल्लें आशिर्वादी आसा, बेसांवय आसा. आमी रेतीरेक येता, 1 म्हयनो, 2 म्हयने, 3 म्हयने अशें. मागीर सडनली आमी रावयता, पंथा पावना, पंथा पावना. वय हांगा एक बाय येतली, तिचो पुताक भायर वचूंक विजा मेळना. 3 वर्सां तो हांगा सोमाक काम ना, बरो भुरगो, हांगा सांबाळपण मिल्लें करता, अर्द्यार सोडटा आनी रावता अशें म्हणून. मागीर हांगा येवन मागणें केलें. तांच्या एका सैऱ्यान 1000च्या मठवान तो मेळ्ळो, हॉलान तो मेळ्ळो. हिणें ताचे कडेन सांगलें अशी गजाल म्हणून. ताणें विजा धाडटा म्हणली. हाच्या पयलीं मस्त जाणांनी विजा धाडटा म्हणली, धाडूं ना, सांगिल्लें मात. आनी ह्या फावटी हाणें विजा धाडटा म्हणली, धाडली, विजा धाडली. विजा धाडली, वो भायर गेलो. आनी ही म्हणाली, हे मागण्याक आयल्या उपरांत आमच्या कुटुंबान मस्त बरें जालां, हें मागणें म्हाका कंटिन्यू करीचें, वय सगळें वर्स करीचें म्हणून. 2 म्हयने आयली, मागीर आडसाय दाखयली, मागीर येवचें रावयलें बंद केलें. ती ना, पूत भायर गेल्या उपरांत 2 म्हयने आयली. आतां ती बरें पूत बऱ्या कामार आसा, बरें जोडटा, बरें धाडटा. हिणें बंद केलें येवचें. तशेंच आनी एक भयण आसली. वय म्हज्या पुताक आनी सुणेक प्रमोशन मेळ्ळें जाल्यार हांव दुर्बळ्या पिडेस्तांक वचोन तांकां म्हयन्यांत 1-2 तिगांकी हांव वखदां हाडून दिता म्हणून. तिणें बरें काम सुरू केलें. ती आमचो एकलो पाद्राब वचोन वेंडलोक आस्पत्रेंत वचोन दुर्बळ्यांक थंय तांकां मेळोवन तांचे चिठी हाडून कळ्ळें वखद जाय पळोवन इका दितालो. आनी इका दिल्ल्या वेळार ही पुरो वखदां हाडून दितली. मागीर हिणें बंद केलें बरें काम. हे 3 म्हयने केलें, मागीर ना, ही येवंकूच ना. पाद्राब चीट हाडून आयल्या, ही ना हांगा, रावयलें. कित्या आमची उर्बा निवली, तांचो आसली आसक्त निवली, अर्द्यार आमी रावयलें. जर तर तिणें बरें काम केल्लें जाल्यार कितली दुर्बळी बरी भलायकी जोड नित्याली, देवा महिमा दित्याली. आनी देवाचें आशिर्वाद ह्या घराण्याचेर पडटें आसलें. तिका देव आशिर्वादीत करतालो. अर्द्यार उर्बा रावली. तिणें शीण उलोवंक सुरू केलें, कोणाचें आयकून शीण उलोवंक सुरू केलें. तांकां कितें ना गी, कुलीच्या कामां इतले पयशे नात गी, दिसाक 1800 आनी परत 800 या 900 थोड्यांक 1000 ना गी, कूल करून आसून दीत, आमी कितें वखद दिचे, आमी कितें वखद काडून दिचे, आमी कितें वखद काडून दिचे. शीण उलोवंक सुरू केलें, शीण उलोवंक सुरू केलें. तेंत अशेंत आमकां बायबलांत हें दाखलो मेळटा. मोइजे ह्या विशयांत आमकां सांगता. आमी पोंता म्हणसर पावता, पोंता म्हणसर पावता, पोंत लागीं वचून जैत शिकाराच्या वयर म्हणसर सोडटा. शिकाराच्या वयर पांय दवरता म्हणटाना आनी इल्लेशें उरलें म्हणटाना थंय तावन फाटीं येता. शिकाराच्या वयर तेन सिंग पळय हिमालयाच्या पर्वताच्या तुत्ता तुदयेक सोडलो पळय, तितलें आमी करना. मुखाल येता आनी इल्लें चड मुखार येता, तुदी दिसता, थंय तावन फाटीं येता, वयर वचना. अशें कितें आमी करता. भुरगीं थोडीं कॉलेजीक येता, सायन्स कोण येतात हांवें पळयलां, सायन्स कोण येयलां, बरें शिकतात ऑक्टोबर म्हणसर, नोव्हेंबर म्हणसर. मागीर सडनली शिकाप रावयतात. वॉट्सॅपान कोण एकलो फ्रेंड मेळ्ळो, कालीग मेळ्ळो, मागीर शिकपाचें शीण उलोवंक सुरू केलें. इंजिनियरींग केल्यार काम मेळटा गी, मेडिकल केल्यार आमकां MD करूंक जाता गी. अशें पुरो नाका जाल्लें उलोवंक सुरू करचें, शीण उलोवचें शिकपा विशयांत आनी फाटीं गुंचें, कांय हें करनात भुरगीं. वय असल्यांक आमकां एक हांगा देवाचे उतार कितें सांगता पळया. आतां द्वितीय नियमांत पयलो अध्याय आमी श्लोक, पयले अध्याय आमी श्लोक 20 ते 31 पर्यंत खणया. 20 ते 31 म्हणसर आतां वाचया. वय तेन्ना हांवें तुमकां म्हळें, म्हळ्यार मोइजेन, हांवें तुमकां म्हळें, सर्वेस्पर आमचो देव आमकां दिता त्या अमोरियतांच्या दोंगराळ प्रदेशाक तुमी पावल्यात. पळय सर्वेस्परा, तुज्या देवान वो देश तुका दिला. वच आनी सर्वेस्परान तुज्या पुर्वजांच्या देवान तुका दिल्ल्या आदेशा प्रमाणे
तो देश स्वाधीन कर. भियेनाका वा तुजें धैर्य सांडिनाका. तेन्ना तुमी सगळ्यांनी म्हजे लागीं येवन म्हळें, आमच्या मनशांक मुखार धाडया, ते आमचे पासत त्या देशाची खबर काडूं आनी आमी खंयच्या वाटेन वचूंक जाय म्हणून आमकां सांगूं. ही सलाह म्हाका बरी दिसली. हांवें एकेके कुळये तावन एकल्या लेखान 12 जाणांक विंचले. ते त्या दोंगराळ प्रदेशाक गेले आनी यश्कोलाच्या फालक्या पर्यंत वचून तांणी त्या देशाची खबर काडली. तांणी त्या देशांतलीं थोडीं फळां जमा करून आमकां हाडून दिलीं आनी म्हळें, सर्वेस्पर आमचो देव आमकां दिता तो देश बरो आसा, पूण तुमी थंय वचूंक इन्कार केलें आनी तुमी सर्वेस्परा तुमच्या देवाच्या आदेशा विरोध गेल्यात. तुमी तुमच्या तांबांनी शीण उलोवंक लागल्यात म्हणून सर्वेस्पर आमकां द्वेशिता. देखून ताणें आमकां इजिप्तांतलीं भायर काडल्यांत. आमचो नाश करच्या खातीर ताणें आमकां अमोरितांच्या हातांत घाल्यांत. आमी आतां खंय वेचें? आमच्याच भावांनी आमचें धैर्य सुकयलां. ते सांगतात तशें त्या देशाचो लोक आमच्याकी चड बलिश्ट आनी लांब दीग आसा. तांचीं शहरां भोव व्हड आनी त्या शहरांचे पागोर मळबाक लागतात. तितलेंच न्हय, तांणी थंय अनाकिमांक देखलें. आनी हांवें तुमकां म्हळें, तुमी आकांतून पडनाकात वा तांकां भियेनाकात. सर्वेस्पर तुमचो देव आमच्या मुखल्यान वेता. जशें तो तुमच्याच दोळ्यां मुखार इजिप्तांत तुमच्या पक्षान झुजलो, तशें तो आतांय तुमच्या पक्षान झुजतलो. तेच परी अरण्यांत तुवें हें देखलें. जशें एक बापूय आपल्या पुताक ववयता, तशें सर्वेस्परा तुज्या देवान सगळ्या तुज्या पैना वेळार तुवें हे सुवातेक पावा पर्यंत तुका वोवोवन हाडला. हें सर ताणें केलें जाल्यारय तुमी सर्वेस्परा तुमच्या देवा थंय विश्वास दवरलो ना. तुमी तुमचो थंब मारचे खातीर तुमकां फावो तो जागो सोदून दिवच्याक तो तुमच्या पैना वेळार तुमचे मुखल्यान गेलो. रातीक उज्या रुपान आनी दिसाक कुपा रुपान ताणें तुमकां वाट दाखयली. हें इतलें मोइजे ताच्या लोकांक सांगता. कित्याक म्हळ्यार तांबडो इजिप्तांत तांबडो दर्यो उतरोवन पांयांक उदक लागनासतना दर्यांतल्यान येताना पांयांक उदक लागना. येदुसो तोड आसा, आमी उतरतना पांयांक उदक लागता. येदो व्हडलो दर्यो, तांबडो दर्यो लोक उतरोवन आयला. लाखांनी लाख लोक तांबडो दर्यो उतरोवन आयला. एकल्याच्या पांयांक तेंबो उदक लागना. कित्याक म्हळ्यार तो देव सर्वेस्पर व्हडलें अजाप करून ताणें त्या तांबड्या दर्यांतल्यान तांकां उतरोवन हाडलां. देवाचें बोळ तांणी पातयेवन ताचेर विश्वास दवरचो आशिल्लो. ताचेर तांणी बावार्थ दवरचो आशिल्लो. पूण आमच्या लोकांनी कालें केलें. कितें केलें? इतली वाट चलोवन मरुभुमी उतरोवन येताना थंय एका पर्वताचेर सोडयलें देवान लोकांक, मोइजेक आनी ताच्या लोकांक सोडयलें. आनी तांणी येसो गांव ताका पयसतावन एक पळया म्हूण. ते पनोरमा म्हळ्यार गुड्याच्या तकलेर रावतना पलतडीचो गांव सगळो दिसता. पलतडीची हापलां, थंयच्यो द्राक्ष, ग्रेप्स दाखो दिसतात, हापलां दिसतात, पणस दिसतात, पालपणस दिसतात, आंबे दिसतात आनी दाळिंबे दिसतात. वेगवेगळी तरकारी तांकां दिसता. सवाय तरकारी बबळीं, खारेतीं अशीं बरोबर उमकळटात. पडवळीं लांब लांब उमकळचीं तांकां दिसता. ती शिंदावतीन पळयतना कोलो बरो गांव, मोव आनी दूद व्हडसो गांव. मोव आनी दूद व्हडसो गांव आपूरबायन तांणी वसो जालें. चितलां, सोंसे आनी रान म्हण जाती कितल्यो आसात. रानदुकर आनी आहात कितले तांकां गांव. रान बकरे आनी प्रात, सुकणीं आहात. आपूरबायचो गांव देवान वयताना पळया तुमकां हांव दिता म्हणलो गांव कसलो बरो घेवन पळया म्हूण. तितलो बरो गांव तांकां दिलो. ही थंय वचोंक
नार घातात कित्याक वयतान पळयता ती सांगतात तेंचे व्हडले व्हडले दोरे आसात, व्हडले व्हडले दोरे, तांची शाहारां व्हडलीं आसात, तेंचो लोक भयंकर आसा. देखून आमी गुडाचारींक धाडया, CIDंक धाडया, वेस बदलून धाडया, ते वचून पळोवन येवं दिता म्हूण. मैजे जायत म्हणटा आनी तांकां 12 जाणांक एका कुळयेचो एक एकलो कोण 12 जाणांक थंय धाडटा गुडाचार्य करूंक, तेंच्यान खबर हाडूंक CIDंक लोक धाडटा. हे लोक गेले थंय आनी तांच्या लोकां बरी ते एक्टींग केलें आनी तांची खबर आनी काडली आनी आमी थंय थावणिल्लीं फळां हाडून आयलीं. तीं फळां कोवलीं पोरंबोळ फळां आनी दादोश केलीं हांगा बारा तांणी हाडिल्लीं फळां आनी तांचें हांवें आयकलें. तांचे मनीस बलिश्ट आसात, लांब दीग आसात, बलिश्ट आसात, आमच्या परस लांब आसात ते आनी बळा दीक आसात आनी तांचे पागोर व्हडले आसात, व्हडल्यो वणटी त्यो. आमकां उतरोवन वचोंक जाता गी त्यो, तांकां चलोवंक जाता गी. शीण उलोवंक सुरू केलें तांणी, एका तांबाणी तांच्या गुडसुलांनी वचून शीण उलोवंक सुरू केलें. आमकां जायना, आमकां जाता गी. तांबडो दर्यो तितल्यान फाशार करून देवान हाडला तांकां, पांयाक उदक लागून आमी सांगलां. तितलो केलो सरेस्पर देव हे दिसो गांवन तांकां दितो की ना. आनी शीण उलोवंक सुरू केलें आनी शीण उलोवंक सुरू केल्या उपरांत ती आमी वचना म्हणली. तो लोक मोठो, तो लोक दीग आसा, तो बलिश्ट आसा, तांच्यो पागो रोडा आसात, आमकां उतरोवंक जाता की तांच्यो संख्यो चड आसा. देवाचेर दिश्ट घालच्या बदलाक समस्यांचेर दिश्ट घाली. देवाचेर तांणी दिश्ट घालची आली. तांबडो दर्यो उतरयल्या, इजिप्ताच्या फरावरायक चलोवन ताचें सैन तो नाश करचे बरें देवान केलें. ताचेर देवाचेर दिश्ट घालच्या बदलाक आमी आमच्या समस्येचेर दिश्ट काडली. दिश्ट घाल्ल्या वेळार आमकां निरुत्साह आयली, बेजाराई आयली, भें आयलें, आपादैर येवन आमच्या काळजाक रेवड घालो, आमच्या पोटांतल्या आनकिटीक ताणें रवड घालो भियान. दैर सुकलें, आपादैर भरलें, भें भरलें, दोळ्यांक मस्का आयली, बेजाराई आयली, मुखार वचूंक जावना. कितलींशीं भुरगीं परिक्षा एक भुरग्यान म्हळें यू ब्लॅका कस्ट, दुसरे ताचो चेडो शिकना. ही आमकां जाता की सायन्स गणितांत बरें शिकतात, कोणें कालें म्हळें म्हाका नाका इंजिनियरींग जायना. मागीर इंजिनियरींग कोणाक तांकां मात गी. IAS एग्जाम आमकां जायना, ती मोस्ट कस्ट आमकां जायना म्हणून पळयलें गी. हांव न्हू IAS एग्जामांत एक दलीत भुरग्यान फस्ट रँक काडिल्लें. 3 दाबे म्हणल्यार भुरग्यान फस्ट रँक काडलें. कळ्ळें झाप पेपरांनी आनी प्रथाच्या विशयांत आयलें. हायेस्ट मार्क काडले ताणें. सेकंड आयिल्ल्या भुरग्याक 49 मार्क उणें, 49 मार्क उणें सेकंड आयिल्ल्याक. खंय म्हणी आसा गी. हाका कॉम्पिटिशनच ना, हाका मॅचच ना, तितलें भुरगें हुशार आयलें. पळय तें दलीत भुरग्यान, दलीत वर्गांत हांव आयलें, दलिता वर्गांत तेंच्या भुरग्यान पळयलें गी. देखून आमी आपादारी पावता. देखून आमी देवाचेर दिश्ट घाल्या वेळार धैर्य येता, उमेद येता, नवो उत्सव येता, खरी म्हणल्यार हट्ट येता. वय आमकां एकली आयल्या आमकां घर बांदूंक जाता गी. ते 1 जण भुरगे भायर आसात, जोडतात, आमकां घर बांदूंक जाता गी. आमकां कितें पळय. देखून आमी घर म्हाका नाका म्हणचें हांवें तशें म्हण आपादार पळया. देवाचेर दिश्ट घाली गी तिणें. कोणें घरल्यान पुतान भायर वचून पयशे धाडले खंय, घर बांदलें खंय, ताचें काम गेलें खंय, मागीर कंप्लीट करूंक जावना खंय. तांचें आयकलां आनी अशें म्हणालें. आपादैर कशें आयलें. देवाचेर समयाचेर दिश्ट घालच्या बदलाक आमी कोणाचेर दिश्ट घालता. आमी सगळो दिशी आमची दिश्ट त्या समस्यांचेर पळयता. बिलकूल आमच्या समस्यांचेर आमी पळोवन वचो. समस्यांचेर दिश्ट घालून बसून आमचें गमन सरेस्परा देवाचेर, सोम्याचेर, ताच्या भगवंत काळजाचेर, मोवाळ दयाळ काळजाचेर दिश्ट घालतना एका तरेचें धैर्य आमकां येता, एका तरेचें उत्सव येता. त्या 12 जाणांनी सांगलें म्हणून वो लोक तितून असो चलोवन गेलो. ते पर्वत देंवल्या तक्षणा न्हंय उतरलो, जोर्दान न्हंय आसा, उतरल्या तक्षण बसयलो गांव. वो फाटी येता लोक, इजिप्ता फाटी येता म्हणून सरेस्परान आमकां नाश करूंक हाडला. पळया तांचें उलाणें पळया. तरला मैजे म्हणटा एक भुरग्याक बापय खांद्यार वोवयल्या बरी, तो तुमकां खांद्यार वोवन काडून आयलो. आनी वाटेच्या वेळार तुमकां दिसाक वत त्या खरकट्या वताक तुमची कांय तकली खंय म्हणी तकले लागून उलपात पडना, करपात पडना म्हणून ताणें दिसाक मोडान धाडली आनी तुजेर सावळी घाली. रातीन खंय म्हणी तेंची आसली जुदाळ तुका साबात म्हणून रातीन ताणें उज्याचो खांबो जावन उजवाड तुज्या पांयांक दिलो.
उजवाड तुज्या पांयांक तुज्या वाटेक दिलो. कोलो बरो देव, तुमी कितें केलें ताचे विरोध तुमी शीण उलयल्यात तें घेवन मोयजे रडो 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 सांगता. दिल्लें बाग गलार म्हणसर आयल्यात, उंबरार म्हणसर आयल्यात, तुमी फाटीं गुल्यात न्हय म्हणून. मोगाच्या न्हू आमकां रेतीर मंदीर बांदतना सोकडान म्हळ्यार तुमकां जाता गे, खंय थावन हाडटात पयशे, खंय थावन म्हणून शीण उलोवंक तांणी सुरू केलें. जायत्यांनी आमकां आपादारे हाडलें. आनी आमकां 2 सवाल आसलीं. एक रेतीर मंदीर बांदचें, आमच्या हातान कांय ना, आमचें रेतीर मंदीर बांदचें. आनी दुसरें पळ्यान टायमार नेम्याल्या टायमार ओल्या दिसा तें आखेर जायचें. कित्याक म्हळ्यार रेतीर मंदिरांत पयलीं वोट दवरल्या, कार्डां प्रिंट जाल्यांत आनी आमच्या बांदापतां कंप्लीट जायचें. आनी असलीं कठीण 2 सवालां आसलीं. पूण आमी खंयच्याय व्यक्तींचेर मनशाचेर दिश्ट लावना. आमची दिश्ट खंयसयली सक्रामेंत आसल्या जेजूचेर, कुरसायल्ल्या सोडोंदाराचेर. तो आमकां ताणें हें बांदूंक आमकां फरमायलां. आमी ताच्या नांवान काम करचें मात. आमी हें रेतीर मंदीर बांदचें आमकां न्ही, ताच्या महिमे खातीर, ताच्या भुरग्यांच्या दोळ्यांतलीं दुकां पुसूंक, तांच्या कश्टांक परिहार करूंक, ताच्या भुरग्यांक ताचे सरशीन येवन ताचीं बेसांवां जोडूंक. देखून ताकाच आमी केंद्र केलो. मागणें ताच्या पांयां तळ दवरलें. वय मोगाचें न्हू आमकां हर एकल्याक तो आमकां अवकाश आसा. मोगाचें न्हू आमकां दिल्लें मिसांव आमी संपूर्ण करूंक आमी भिवचें नाका. हें कुटामकां चलोवंक जाता गे, भुरग्यांच्या पालन पोशण करता जाता गे, आमी कांय भिवचें नाका. सरस्पर सोमी आसा, तो आमकां सोडिना. तो आमकां मुखल्या जैताक व्हरून पायता. वय आनी तो आमकां वाट दाखयता. हें रेतीर मंदीर बांदतना ताणें आमकां वाट दाखयली, सोम्यान आमकां वाट दाखयली. ताणें म्हाका चिंतिनातल्या बरी गल्फांत कितल्या फ्रिगजांनी कितल्या गांवांनी म्हाका रेतीर दिवंक आपयलें. म्हाका अजाप जालें. आनी म्हाका ताणें विंचून काडलो गल्फांत रेतीर दिवंक. आनी गेल्ल्या वेळार आमचो कोडयाळचो लोक बरो. आमी विचारिनासतना तांकां आमची विशय कितें कळीत जाली. आनी तांणी कुमो केली आमकां रेतीर मंदीर बांदूंक. कुमो केली. थोड्यांनी फूल दिलें, थोड्यांनी पाकळी दिली. रेतीर मंदीर त्या नेम्याल्या वेळाक परिपूर्ण संपूर्ण जावन बांदून जालें. कित्याक आमी देवाचेर दिश्ट घाली. ताणें आमकां वाट दाखयली. वय उंबरार रावून लोक उंबरार रावलो आनी फाटीं पळोवंक लागलो. त्या पर्वतार रावून तांणी फाटीं पळयलें, मुखार पळोवच्या बदलाक फाटीं पळोवन फाटीं आयलो लोक. आविदेयपण जाता. आमी दिल्लें काम, आमकां दिल्लें मिसांग काम आमी करना जाल्यार, फाटीं पळयल्यार, फाटीं गुल्यार आमी देवाक आविदेय जाल्ल्या बरी जाता. डिजोबिडियंट म्हळ्यार आविदेयपण दाखयल्ल्या बरी जाता. तशें आमी करूं नजो. ताणें सांगिल्लें आमी करी जाय. आमी हेजिटेट करूं नजो, फाटीं मुखार पळयनाय. ताणें कितें आमकां करूं सांगलां तें आमी करचें आनी आमी मुखार वचचें. वय तो जबाबदारी घेता. आमी मुखार येताना आमकां तो जबाबदारी घेता. त्या लोकांक दिसाक सुर्याच्यो किरणां मारून लोक करपण वसात कोणना म्हणून, स्ट्रोक जायत कोणना म्हणून ताणें दिसाक मोडान धाडलीं. मोडांची सावळी एअर कंडिशना बरी जालें. लोकां वाटेर येताना एअर कंडिशन आल्या बरी जालें. सुर्याच्या विरोध मोडां येवन रावलीं. बिलकूल वत तांच्या माथ्यार लावलो. बरें जालें तांकां दिसा चलोवंक. राती वचून तांणी न्हिदल्या वेळार तांकां थंय उजवाडसो खांबो जावन खंयची जुजाड लागीं येनातल्या बरी तांकां दिसच्या बरी जाली. पुजाचो खांबो जावन अंतराळांत जावन उजवाड पडलो तांकां. पळया देवाची महिमा. आमकां थंयसंत कश्ट येताना जेजू आमकां थंड करता, वाट दाखयता तो. आनी समस्यांचो उजो येनातल्या बरी तो उजवाड आमकां दाखयता. आमकां तो जबाबदारी दिल्ल्या उपरांत 2 संगती सोमी करता. बांजेलांत हांवें मस्त कडेन पळयलां. 2 संगती सोमी करता. एक आमकां पळयनाक ताणें वाट दाखोवन दिल्या आमचो सोलाजे म्हणटाना आमकां पळयनाक जाय जाल्यार सक्कडी तो दिता. आमी हांगाच्यान मुंबयच्यान काल करता, जेवण ट्रेनाची तिकेट बूक करता. मागीर वाटेक जाय जाल्यार बुती आनी पुरो बांदून काण येता. आतां थंय घालूंक जाय जाल्यार वस्तूर आनी प्रकाण येता. पांयांक मोचे घालता. तशेंच देव आमकां जाय जाल्यार वाटेक कितें आमकां जाय सक्कडी तो जाता. आमी चलचें मात. आमी दुबळ्यांची सेवा करता. ह्या पिडेसांची सेवा करता. ह्या पिडेसांक कुमो करता म्हणून आमी बैसरल्या वेळार आमकां जाय जाल्यार तोच आमकां दिता. कितल्याक वर्सां जावन एक भयण फादर सिप्रियाना कडेन दुबळ्यांक दिवंक, निर्गत्यांक दिवंक, प्रत्येक जावन चेडवा भुरग्यांक, कठीण दुबळ्यांक चेडवा भुरग्यांक कुमो करूंक इल्लीशी कुमो काण दिता. तिणें सुरू करतना इल्लीशी दिवंक सुरू केली.
आतां तेज्या भुरग्यांक व्हडले व्हडले कामां मेळ्ळ्यांत, आवयक चड पयशे धाडटात, तीनय काणीक चडान चडान दिता. थोडे फावटी चडान दिता आमकां जाप दिता, इतली दिली न्हय त्यो. ना फादर, देवान दिलां ताचें तें ताणें दिलां म्हणटा. देखून आमी खंय भियोवचें नाका. आमी एक तिणें ती वाट धरल्या उपरांत दुबल्यांक कुमो करची वाट तिणें धरल्या, देव तिका जाय जाल्यार पुरो सहायता ती दिता, सहायता तो दिता. ही इक्विप्स तो जाय जाल्यार उपरांत तो दिता. दुसरें तो आमकां गायड करता, मार्गदर्शन करता. केदाळ हांवें कितें करचें, खंय वचचें, खंय रावचें, खंय विशो घेवचें, तें सगळें तो आमकां मार्गदर्शन दिता. देखून देव आमकां मार्गदर्शन दिता. देखून आमी हातीन घेतिल्लें काम कितें देवाचें नांव आमी सुरू केलां तें पंथाक पावया. अर्द्यार रावचें नाका, उमरात उमरात हांवन फाटीं येवचें नाका, घरा भितर सरया. ताणें सांगलें बसयल्या काम करया. ते दळ आमी जायते वंदा जातले. सोम्याक आमी विदय जाल्या बरें जाता. ते आमकां व्हरतो संतोश आनी समाधान हाडटा. आमेन.